स्वप्नील 125 दीस जाले आनी अजून पासून तुमकां तरी पॉझिटिव्ह कांय मेळोंक ना सरकारा कडच्यान, तर कितें म्हणपाचें आता? संदेश बाबांनी असे सांगले की असे वर्ड्स आम्ही काढू शकता, पण ते वर्ड्सांचे अपमान जातलो, बॅड वर्ड्स काडटले ते वर्ड्सांचेच अपमान जातलो. असे वर्ड्स आमचे कडेन ना बसून तांकां दितलेल्यात. फक्त आता अपेक्षा आसा की सगळ्या गोंयकारांनी एक जावंक जाय आनी सरकाराक जी गोंयची जी स्ट्रेंथ आसा, जी युनिटी आसा ती दाखोवंक जाय. कित्याक जो पर्यंत आमी आमची युनिटी दाखयना तो पर्यंत सरकार हो हालचो ना. ताका तरी धडो शिकयतलो जाल्यार तुमचे कडेन एक चान्स आसा, एक युनिटी दाखया आनी दुसरो जो चान्स मेळटलो तो फुडल्या इलेक्शनाक तुमकां चान्स मेळटलो. सो सुरवातीक हो एक युनिटी दाखोवन सरकाराक सांगा की जर तरी हे आशिल्ले प्रोजेक्ट्स बंद जायना, कारापूर सारखे जे आनी खंयचे जे प्रोजेक्ट येतात असले प्रोजेक्ट जो पर्यंत बंद जायना तो पर्यंत आमी एक रावन ह्या सरकाराक अपोज करीत रावतले. असले जे मंत्री जावं त्यांचे ॲडमिनिस्ट्रेटीव जे ऑफिसर्स आसा त्यांच्या विरुद्ध आमी कंप्लेंट लॉन्च करीत रावतले आनी आमी एकवटो जो आसा आमचो तो खंयसरूच हालपाक दिवचो ना. तुमकां जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की आनीक तुमच्या गांवानूय प्रोजेक्ट येवं शकता म्हणून. कालूच म्हाका एक पोस्ट मेळ्ळो, त्यातून एक मॅसीव प्रोजेक्ट येता गोवा महाराष्ट्रा बॉर्डाचेर. थोडी एरिया 50 एकर गोवाची आसा, पेडण्या तालुकाची, आनी उरलेली एरिया आसा महाराष्ट्राची, बॉर्डरीचेर येता. येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता की 500 एकराचेर तो प्रोजेक्ट येता. आतां पेडण्याच्या लोकांनी आनी महाराष्ट्राचे जे बॉर्डरीक आमकां पडटा ह्या सगळ्या लोकांनी चिंतूंक जाय की येदो व्हडलो 500 एकराचो प्रोजेक्ट कसो पावलो. हो फक्त प्रश्न गोंयचो जावचो ना 50 एकर आसा म्हणून, तर महाराष्ट्राचे जे बॉर्डरीचेर आमचे भाव बंधू आसा त्या विलेजर्स त्यांचो बी प्रश्न आसतलो. बिकॉज वेस्टर्न घाट जो आसा तो दोगांकूय आमकां कॉमन आसा, महाराष्ट्राक आनी गोंया खातीर. आनी ते थंयसर पर्याय म्हणजे जंगल क्षेत्र आसा ते सगळें आसा ते इको सेन्सिटीव झोन आसा. अशा झोनाचेर इतलो व्हडलो 500 एकराचे प्रोजेक्ट येवपाचो म्हटल्यार तुमी चिंता खंय पावला तेंची मनस्थिती. पयशा खातीर ते इतले पिशे जाल्लेले आसा की गोंया बरोबर आजूबाजूचे गोंयाचे बाजूचे जे परिसर आसा, दोडामार्ग आसूं, सावंतवाडी सुद्दां, हे महाराष्ट्राचे बॉर्डरींग एरिया आसूं, कोंकण बेल्ट आसूं, थंयसर बसून ते पावून सगळें नश्ट करून उडयता. हो मोपा एअरपोर्ट समहाव तांकां एक चान्स मेळ्ळो आसा रियल इस्टेट म्हणून डेवलप करपाक. पण ह्या रियल इस्टेट जे डेवलपान ते सगळे जे पर्यावरण आसा ते सगळें नुकसान करता. हे खंय तरी स्टॉप जावंकूच जाय, जाता तितल्या बेगीन. बिकॉज एकदां नेचर डिस्ट्रॉय जालें ते परत तयार जावपाक खुबशीं वर्सां लागता. आनी ताका टायम म्हणजे 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी जावचें ना, ताका 100च्या वयर वर्सां लागता प्रॉपर नेचर डेवलप त्या जाग्याचेर डेवलपमेंट जावपाक, जंगल डेवलप. सो सगळ्या गोंयकारांक हांव परत एकदां मोठ्या कळकळीची विनंती करता की हो आमचो कॉल फॉर युनिटी जो आसा तो संडे 9 ऑगस्टाचो आसा आनी सांजे 4 वरांचेर मोठ्या संख्येनी तुमी येवन एक स्ट्रेंथ दाखया. महाराष्ट्राचे लोक बसून येताले, महाराष्ट्राचे पण लोकांक जे बॉर्डरीचेर आसा तांकां पण रिक्वेस्ट करता की तुमच्या गांवांत बसून अशे प्रोजेक्ट पावलेले आसा एक दाखोया आनी सेंटराक पण मेसेज धाडुया. सेंट्रल जी मिनिस्ट्री आसा, मिनिस्ट्री फॉर एनवायरमेंट, ताका पण मेसेज वचोनी की गोवा आनी महाराष्ट्राचे लोक एक जाल्लेले आसा आनी हो खंय तरी जे डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आसा, एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन, ते खंय तरी स्टॉप जावंकूच जाय. जाता ते बेगीन आमी हो पावल उचलूंक जाय. देव बरें करूं.